हो हॉस्पिसियोचो फिमेल वॉर्ड. वॉर्डाची दशा पळयात. सापूच चुकना जाल्यार ह्या हॉस्पिटलांत दुयेंतीक घेवन भितर सरपाचे. कोणाक थंडी, कोणाचे प्रेसाव हल्ला, कोण जोरान फणफणटा जाल्यार कोणाक आनीक कसले दुयेंस. सगळ्यो दुयेंती बायलो खाटीर बरोबर एकमेकाची दुयेंसाय शेअर करतात काय म्हूण प्रश्न पडपाचो. चुकून वेल्यान खाटी वेल्यान कितें पडलें कितें जालें जाल्यार जमनीर न्हिदिल्ल्या पेशंटाचें कितें जातलें तें आनी चिंतपाचें ना. वेल्यान हे परिस्थितीत नर्सीचे तोमणे आयकूंक जाय. असले परिस्थितीत ह्या वॉर्डात 5 मिनट सुद्दां दादल्या मनशाक एंट्री ना, तो मागीर घरकार आसूं वा पूत. दारा भायल्यान आपल्या दुयेंतींक हे परिस्थितीत पळोवन ह्या दोगांकूय मारली तिडक. ऑलरेडी ह्या हॉस्पिटलान एक बेडार 4 जाणांक न्हिदोवपाची न्हिदताच. फिमेल वॉर्डान तुमी कोणाक एंट्रीच दिना. तेजो बाबा स्वताच्या चेड्याक तेज्या पुताक एंट्रीच दिना. बरें सगळें मानता, पण तुमी सिस्टर्स जे उलयता पळय ती भाशा यूज करता पळय, म्हाजे पण ते सिस्टर्स न्ही, लोकल जे लँग्वेज, लोकल जे कोण टपोरी आसता पळय तसली भाशा यूज करता. जाता जाल्यार हांव हेंय मागता गव्हर्मेंट आमच्या हेल्थ डिपार्टमेंटाक, म्हणल्यार हेल्थ मिनिस्टर आसा पळय लेडी, हेंय मागता की सिस्टर्सीचेर मातशें लक्ष घालूं. तेंचो जो कॅरेक्टर म्हणल्यार स्वभाव आसा पळय उलोवपाचो तो मातसो सुदरपाचो. जर तर दुसऱ्या पेशंटाक तर कसलोय तर दुयेंस आसा, आपल्या पेशंटाकूय येवपाक शकता तेंचो दुयेंस. आं, हें तुमी चिंतता केन्ना? हें चिंतपाची गरज आसा. हेणेन जाता येतल्या बेगीनच्या बेगीन हेजेर लक्ष घालचें आनी जे 12 वर्सां जे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जे पेंडींग उरला पळय हे जाता तितलें फास्ट करचें. आयज हॉस्पिटलान एक बेडार 4-4 लोकांक न्हिदता. दुसरें म्हणटा ते बेडार न्हिदता ते न्हिदतात, सकयलूय न्हिदता. If समज तर कोणाकूय तर वाट जाय वचपाक जाय जाल्यार वचपाचो कसो? दुसरें म्हणटा ते भायर स्पेरान 4 बेडां ऑलरेडी पडलेली आसा, ती युटिलायज करपाक ते जमनीर न्हिदता. आयज आमच्या हॉस्पिटलाची लिफ्ट आसा पळय टोटल बंद पडलेली आसा. लोक बावडे हातीन आपल्या आवय बापायक हातीन उखलून वयर व्हरून व्हरता, लिफ्ट करता फर्स्ट फ्लोराचेर. पेशंटाक न्हिदपाक फेसिलिटी ना, बेड ना, एक बेडीचेर 4-4 लोकां न्हिदता. सेकंड थिंग म्हणटा लिफ्ट चलना. जेन्ना पेशंटाक हाडलो पळय न्ही तेन्ना आमी हांगा उबारून हाडलो तेका. ते सर्वंट 2 जाण आशिल्ले आनी आमी 2 जाण मेळून 4 जाणां उबारून हाडलो. सगळ्याक तोच प्रॉब्लम जाता, लिफ्टीचो आनी मेन म्हणटा बेडीचो. गोंयची वैजकी सेवा सुपर स्पेशलिटी करपाच्यो सद्या वता वता थंय सरकारी गजाली. पेपराचेर घे म्हूण स्किमी. दक्षिणेंतले नवे हॉस्पिसियो तर जाता जाता करून कितलीं वर्सां जाली पलतडूच गाठिना आनी सद्या चुकना जावन हॉस्पिसियोत वतल्या दुयेंतींक जल्म नाका. प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील.